ताच्या मुखामळार दिसून येतालो. येयात आनी देवाची कृपा अनुभवात. नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा आत्मीक विवेक ह्या विशयाचेर आमी नियाल करतात. मानेवंत आग्नेल आत्मिकायेच्या मनांत जाणवीक उजवाड आपणायता. जेन्ना आमी देवाच्या उतराक कान दितात, पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेक कान दितात आनी एकामेकाक आयकून घेतात तेन्ना आमी आत्मीक विवेक घेवंक पावतात. दिसा दिसपट्टे सोंबोवन नवसरूंक आयकून घेवप गरजेचें. मानेवंत आग्नेल थोड्या उतरांचो मनीस त्याग करून आनी पवित्र साग्रामेंता सामकारा मागणें करून ताणें आत्मीक सुचोवणेक कान दिलो आनी संवसारी वस्तू सोडून दिल्यो. देवाच्या मोगाचो एकचार अणभवलेलो मनीस तो आसलो. अणभवलेलो जेजू ताच्या मुखामळार दिसून येतालो. येयात आनी देवाची कृपा अणभवात. मिसाची इंतेसावा भुरग्याच्या देण्या पासत मागता एंटनी आनी वेनिशिया राया तावन. फामिलीक बोरी भलायकी मागता बिबियाना मोविनो आनी जिना डिसोजा कानाकोना तावन. फामिलीक बोरी भलायकी मागता एलरीच मारियाता एलरिका आनी मेल जॉन्सन फेर्नांदीस कानाकोना तावन. दिनवास्ता आनी फामिलीक बोरी भलायकी मागता मारिया आनी आगोस्तिनो परेरा आगासाई तावन. फामिलीक बोरी भलायकी मागता एंड्रू परेरा आनी फामिली आगासाई तावन. भुरग्याच्या देण्या पासत मागता फ्रांसीस आनी जोआना फेर्नांदीस गोवा वेल्या तावन. मानिवंत आग्नेला मोजोतीन एतन फेरांव पिडयेंतलो पेकोवणी आनी बोरी भलायकी मागता फ्लोरा मिनेझीस मार्सेला तावन. दिनवासनेचें मीस पेटयता टोनी दाकोस्ता आनी फॅमिली वेर्ना तावन. Soncostani sotao tuka, uschia cotin sotao tuka, kushal poran sotao tuka, soklet gore sotao tuka, disa fatoru detana, calzate udka sotao. आयच्या दिसाचे सुरबुजो तुका दोन्यांत भेटयता संकोश्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोतीन सोता तुका कुशालपणान सोता तुका सगलेच कडेन सोता तुका. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. येवकार तुमकां सगल्यांक. आज नोवेनाचो दुसरो दीस. आयचो विशय मानिवंत आग्नेल ओत्मीक आकारणे वरवीं जाणवायेची ड्युटी आपणायता. आत्मीक आकारणे वरवीं पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक कान दिवन देवाचें उतर नियाळून आनी मागणें करून आनी क्रिस्ती जिवीत जियेवंक मार्गदर्शन मेळूंक गरज. जे परी मानिवंत आग्नेलान क्रिस्ती जिविताक गवाय तशेंच आमी आमच्या जिवितांत वावरूंक देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आमची आत्मीक आकारणी करचे बदलेक पिसाटा भाशेन आमचें वा आमचें कुटुंबीक जिवीत आमी जियेल्या तर देवा लागीं बोगसणें मागून सगळीं आमी बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बायकोन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. काय बरें कुटुंब देवान आमकां दिल्यात. ह्याच देवाक दिनवासून ताची तुस्त करून आमी सगळीं म्हणुया. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताचे इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जीं इंतेसांवां आमी सुरवातेक वाचल्यांत आनी आमची इंतेसांवां आनी आमचें कुटुंब जे घायल्ल्यात, जे मोडूंक पावल्यात, जे वादळ तुफानाक सांपडल्यात, हे कुटुंब आमी देवा मुखार उबारुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोवाळ्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें आमच्या आत्म्यांक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जाणवाईच्या पुस्तकावेलें वाचप. जाणवाय पोलचोलीत तिचो पोरमोळ उणो जायना. तिचो मोग करतात ती तिका रोखडीच सोदून काडटात आनीक सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं तान तिका सोदतल्यांक कसलीच आडखळ सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीत दवरूंक सुपूर्ण जानवाय. तिच्या पासत जागरण करूंक रावतात तो रोकडोच हुसक्या मेकळो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगल्याक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपासान तांकां ती दिश्टी पडटा आनी तांचे सगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेट्टा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुक अंतरेकता पवित्रा जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. पोटभर जेवलोल्या परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तूं उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत खुशालकायेन मुरगडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका ताणेला. भाग्यन पावलून तेसोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, बरवाचो नासलोल्या एरा मनशां पोरी तुमी खोती बरी जायना जावंक मरणाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोद तें तुमी जाणो जालीं म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता, तेच पोरी जेजूचेर बावरा दवरून मेल्यात तांकां देव ताचे बाराबोर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकोवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या तीं मेल्यांत तांचे आदीं वेशी ना. तर हुकूम परगटतल्या महादुतांचो तालो गाजतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गा वेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक मेल्ल्यान तीं पयलीं पुनर्जिवन जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवी उरतलीं. जेजू क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर तांचे बराबर कुपांचेर उखलून व्हरतले. म्हणटूच आमी सदांकाल सोम्या बराबर आसतल्या. देखून हीं उतरां मनान दवरूंक एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें. उद्गार. सर्वेस्पराक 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 सोय सोय, सर्वेस्पराक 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 सोय सोय. जेजू बापाचे उतर तूं, ताच्या मोगाची खबर सांग. जेजू काळोखान दुस्वार्थून आमकां बाप्पाशी पावोवंक ये. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो झेमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोद्यांनीर बोबाळ आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावता येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगळ्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हळें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत, विकतल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्रान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दिस्त न्हय म्हूण घडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी आयज गोडेक कुटुंब कशें हांगा एकठांय जाल्या, घोव बायल भुरगीं, सलाम तुमकां. पूण आयज खेरीत भाशेन आमी ह्या दिसाक आमचेच लागीं विचारता, नियाळ करता. जशें परी आयचो विशय आमकां उस्कायता, मानेवंत आग्नेल ओत्मीक आकारणे वरवीं जाणवायेची ड्युटी आपणायता. ड्युटी आपणावप म्हणजे जाणवायेची ड्युटी आपणावप म्हणजे जाणवाय आपणावप, जाणवाय म्हणजे देव, देवाक आपणावप. हें कार्य सगळ्यांक आमकां लागू जाता. मानेवंत आग्नेलाकूय हें लागू जालें आनी ताणें आपल्या आत्मीक आकारणे वरवीं ही जाणवाय आपणायली. ताची आत्मीक आकारणी खंय जाली? ताची आत्मीक आकारणी कुटुंबांत जाली, फामिलींत जाली. ज्या भाशेन आपल्या आवय बापायन आत्मीक ताका मार्गदर्शन दिलें, उत्तेजन दिलें, मिसाक वचूंक, दोतोन शिकूंक, रीत जिवंक, स्वतान जिवंक, पवित्र पुस्तकाच्या तत्वा प्रमाणे जिवंक, ताची भुरगेपणार थावन आकारणी जायत गेली. देवा लागीं ताचो संबंद वाडत गेलो. ताणें सोर्गीची बुद्द जाणवाय आपणायली. शाण्या आंकवारी भाशेन तो जियेलो. आयज आमी आमकांच विचार करता, आमी जण एकली आनी आमचें कुटुंब, कित्याक आयज कुटुंबाक भेटयल्लो दीस, कशे परी आमी जियेता आमचें क्रिस्ती जिवीत जें म्हत्वाचें, जें देवाच्या नदरेन आमकां एक देणें, आनी हें देणें आमी सांबाळूंक जाय. आनी सांबाळूंक आमची आकारणी दिसपट्टी आमी चालू दवरूंक जाय. आनी आकारणी करतलो जाल्यार कित्याची, कोणाची, कशी आकारणी करतलोय तुज्या जिविताची? प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमच्या कुडीक 5 सांदे आसात. हे सांदे आमकां दिश्टी पडटात, आत्मो दिश्टी पडना. आत्म्याची जनेलां खंय हे 5 सांदे. आनी ह्या 5 सांद्यांतल्यान आमी देवाक वळखता, देवाची बुद्द घेता, एकामेकाक आमी मोगान लेखता. तर ह्या 5 सांद्यांची आकारणी आमी करूंक गरज. आनी आमी सदांच फिकिरीन ह्या सांद्यांचेर ताबो दवरूंक गरज. हे सांदे खंयचे ते तुमी जाणत आसतली. आमचे दोळे, आमचे कान, आमची जीब, आमचे हात, 5 सांदे आमकां देवान दिल्यात. पळोवंक, आयकूंक, सांसपूंक, आमच्या हातांनी वास घेवंक, आमचे कान, आमचे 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 नाक, आनी उलोवंक आनी चव घेवंक जेवणाची आमची जीब, जी आमी वेगवेगळे तरेन वापरता. आनी ह्या सांद्यांची आकारणी करतले जाल्यार मान्यवंत आग्नेल आमकां वाट दाखयता सगळ्यांक आमकां. हें म्हत्वाचें. तो एक भाग्यवंत जावंक पावलो कित्याक ताणें आपल्या ह्या 5 सांद्यांची आकारणी केली. आनी कशी केली? 2 वस्तू हांव तुमकां सांगू. मागण्यांतल्यान, आनी हें मागणें सांतीस साक्रामेंताच्या फुड्यान ताणें केलें. तो म्हणटालो मनशान सगल्या वेळार मागणें करूंक जाय. आनी खंय तो जरी तर कुळांत नासलो, तो इगोर्जेंत आसतालो, तो इगोर्जेंत वावुरतालो. ते सांकिस्तांव सांगतात तो रातभर सांतीस साक्रामेंता फुडें दिमयेर आसतालो, जावं सांवड्डें जावं कुमटा. सिमिनारी, त्राशोल सिमिनारीचे ताका पळयताले सदांच कपेलांत, आनी कपेला लागींच ताचो रूम आसलो. धर्मशास्त्राचे पुस्तकां जरी तर तो आपल्या रुमांत बसून वाचतालो, दुसऱ्या वेळार सांतीस साक्रामेंता फुडें दिमयेर आसतालो. आनी ताचें मुखामळ पळोवन तांकां दिसतालें की दोगां मोग्यांचें कितें तरी चल्लां कपेलांत. इतलो खोल ताचो ताचो ताचें मागणें आसलें, इतलें बदलतलें ताचें मागणें आसलें, ताचें मुखामळ बदलतालें, ताचें जिवीत बदलतालें, ताची 5 कुडीच्या सांद्यांची आकारणी जाताली. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज आमी हे कुडीचे सांदे घेवन कितें करता? आकारणी दिवचे बदलेक ते सांदे गुल्ल आसात. जावं दोळे, जावं कान, मोबायलाचेर तांचेर येतल्या वेगवेगळ्या संदेशांचेर आमच्या कानांनी आमी कितें आयकता? खबरो. आमचे जिबेन आमी कितें करता? दुसऱ्यांच्यो खबरो. आमचे हात आमच्या ताब्यांत आसात, हे हात आमी वापरता नाडूंक, चोरूंक, वो आमकांच कुडीची वांदावण दिवंक तर हे कुडीचे सांदे ताब्यांत आसतले तर मागण्या शिवाय घडचें ना. हें मानेवत आग्नेल आमकां दाखयता. भाग्यवंतपणाचो मारोग चलूंक जाय आनी जायच. कुटुंब कशें आयज आमी वादळ मोळांक सांपडल्यात, कुटुंब कशें आमी आयज कोसळटात, कुटुंब कशें आवय बापूय विस्वाशीपणाची खुणां आनी साक्षीदारां जायनात, कुटुंब कशें आवय बापाय आपल्या जण एकल्याक वेळ दिनात, तांचें लक्ष तांचे कुडीचे सांदे कुटुंबाचेर आसचे बदलेक, घोव बायलांचेर आसचे बदलेक, भुरग्यांचेर आसचे बदलेक आपल्या स्वताच्या फायद्या पासत ती हे सांदे वापरून आपले कुटुंब वाऱ्यार घालतात, आपले कुटुंबाचें निसणटण करतात. आनी ह्याच खातीर पाद आग्नेला कडल्यान, मानेवंत आग्नेला कडल्यान शिकुया, शिकुया. सरळ सादी सोंपी ताची शिकवण. सदांच मागणें कर, सदांच देवाक चिकटून राव. कुटुंबांत आमकां आनीक दुसरें दुसरो उपाय ना. आमी जर जेजूक चिकटून रावशात, ज्या परी मानेवंत आग्नेल सांती साक्रामेंता फुडें रात दीस रावंक सोदतालो, रावतालो, मागणें करतालो, विचारात. आयज आमी मोबायला फुड्यान, टी व्ही फुड्यान, मनोरंजना फुड्यान, पिकनिकेक आमी कितलो वेळ घालता, पूण आमकां देवा फुड्यान एक कुटुंब कशी वचून त्या काय बरें आमच्या एडोरेशन चॅपल आनी इगोर्जांनी आमी वेळ सारूंक आमचे लागीं वेळ ना. घोडेक आमी कामांत गुंतल्यात, घोडेक आयतार म्हटल्यार आमकां पिकनिकेचो दीस, मनोरंजनाचो दीस, भायर खंय वचून जेवपाचो दीस. पूण एक कुटुंब कशें आमची ओत्मीक आकारणी भायल्या सांद्या उदेशी हे सांद्या देवान दिल्ले तांची आकारणी करपाच्या वावरांत आमी जरी तर सारिना, कशी आमी भागिवंत जातले, कशें आमचें कुटुंब, कुटुंबांतले पाद्री माद्री भायर सरतले, कशे परी आमच्या कुटुंबांत भागिवंत चेडे आनी चेडवां भायर सरतलीं, हें जावचें ना. तर ह्या खातीर प्रतिच्या बाब भयणांनो, आयज घरा वेतना हो निश्चेव आमी घेवया, ही शिकवण आमी मानेवंत आग्नेला कडल्यान घेवया. तो एक पवित्र कुटुंब आसलो, पूण पवित्र कुटुंब जावंक ताणें आपले सांदे बंद केले, एके भाशेन थांबयले. ओगेपणान आपले सांदे दवरून तांणी आपलें लक्ष देवाचेर घातलें. इग्रोज मातेचे जाणार अशें म्हणटात, सायलन्स your senses, तुमचे कुडीचे सांदे ओगे करात, ताब्यान दवरात. आमी ह्या काय बऱ्या देव मंदिरांत उपस्थित जाता, आमी सांती साक्रामेंता फुडें गुळेक चुकोन पावता, आमचें लक्ष थंय आसना, कित्याक आमी सगळें उगत कितें करतलें हांव ह्या उपरांत, कितें आमची कामां, हाचेर आमचो लक्ष घालून आमी आमचे सांदे सगळेच उचांबळायेक सांपडलेले सांदे आमकां देवाशी उलोवंक, वो देवाक आमचेशी उलोवंक, देवाक आमची आकारणी करूंक आमी आमी वेळ दिना, आमी संदी दिना त्या वरिश्ठ देवाक. तर प्रितीच्या बाब भयणांनो, ही तिख्यां मोतयां मानेवंत आग्नेलाच्या जिवितांतली आमी घेवन घरा वचुया आनी हेंच जातलें आमचें देणें मानेवंत आग्नेलाक करूंक, आमचें कुटुंब भागिवंत करूंक, आमचें कुटुंब आनी आमचे कुडीचे सांदे देवाचेर केंद्रीत जाल्ले सांदे. कित्याक हे सांदे जावन आसा जनेलां जंय भितर सरता उजवाड देवाचो, मोग देवाचो, आसणें देवाचें आमच्या आत्म्यांत. हो आत्मा आमचो शुद्ध दवरूंक, पवित्र दवरूंक आमी ह्या मिसा बलिदानांत देवा लागीं कृपा मागुया. मानेवंत आग्नेल आपलें भागिवंत जिवीत जोडूंक पावलो, जिवंक पावलो, एक सांत जावंक पावलो. त्याच भाशेन आमी आमचें कुटुंब सांतकरणाच्या वाटेर चलून ताच्या सांतकरणाक आमी एके भाशेन उत्तेजन दिवया. हें देणें, ही कृपा आमकां जण एकल्याक आमी मागतना खंय आमी चुकल्या तें वळखून खालतिकायेन आमी आतां सरळ मार्गार कुडीचे सांदे ताब्यान दवरून भागिवंतपण जोडूंक आमी तजवीज करुया. सगळीं आमी उबी रावन ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. त्याच देवान जाणें आमकां ह्या संवसारांत हाडल्यांत आनी आपल्या पुताच्या त्याग साक्रिफिसा उदेशी आमकां मुक्त केल्यात, तारण दिलां, कुरपा दिल्या, बळ दिलां, आपलें शाश्वत आसणें दिलां. ह्या देवाचेर आमचो भावार्थ आमी आतां मजबूत करुया. म्हणून सत मानता देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समवलो, आंकवार मारेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताणें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुन्सवी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे बक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आतां आमी आमची मागणी देवा फुड्यान दवरुया. अदीक करून उगडास करुया आमच्या कुटुंबाचो, आमच्या कुटुंबांतल्या पयस गेल्ल्या वांगड्यांचो, शेणलेल्या आमच्या भाव भयण्यांचो. इगोर्स मातेच्या वडिलांक, पाप सायबांक, बिस्मांक आनी धार्मिकांक जाणवाय आनी आकारणी फावो केल्ल्या पासत आमी तुका दिनवासतांव बापा. आमचे पवित्र सोबेचे ओत्मिकायेचें मार्गदर्शन सगल्या वांगड्यांक दिवंक पावूं आनी आमच्या पावलांक उजवाड जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. बापा, सरकारी कारभाऱ्यांनी जाणवायेन, नितीन आनी मोयपासान निर्णय घेवंक आनी समाजान शांती आनी उदरगत करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. मानेवन आग्नेलाचें जिवीत आमचे फामिलीक देख जावन आनी आमी देवाचे जाणवायेक उक्ती रावूंक आनी ओत्मीक आकारणे वरवीं आमची वाड जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. दयाळ बापा, गरजेवंतां, दुर्बोलां आनी भायर आयलोल्या सोवे दयालायेन उदार जातल्यांचेर तुजो खेरीत आशिर्वाद घाल आनी बरे भलायकेन तांकां दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. पवित्र सोबेन मानेवन आग्नेलाक सांत म्हूण वेगींच परगटूंक आनी तो देवा मुखार आमचो मोदेस्ती जावन आमकां आत्मीक जाणवाय मेळूंक आनी ताच्यो भक्ती कोराचो प्रोसेस फुडें वचूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बापा. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्लें सोबीत सुंदर कुटुंब जे आमी आपलेपणान आमचे सांदे वापरून घायल्ल्यात, पिडेंत घातल्यात ते आमी आयज नवसरतांव तुज्याच कृपेन. तुका आमी भास दिल्या आमचे कुडीचे सांदे ताब्यान दवरूंक, शांत करून आमी आमचें कुटुंब सुर्गीच्या रस्त्यार परत हाडूंक. हें करतना आमी तुजे लागीं ही थोडीशी मागणी केल्यांत आनीकूय आमच्या काळजांत आसात. कुटुंब आमच्या समाजाचो केंद्र हें समजून आमचें कुटुंब दुरुस्त करूंक तूं आमचेंच आदारान सुरू कर तुजें काम. आमी तुका दिता सोंपेपण. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. उडल्या आनी सोऱ्या बोरी तुका बापा निरोन तोरी आमकां दिता जेजू बोरी, आमकां दिता जेजू बोरी. बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचे मास रोगोत जावं दी. सगल्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजूक सदां चिकटून रावं दी. बापा आमची किरकोळ दाना जेजूचे मास रोगोत जावं दी. सगल्यांक आमकां भुरग्यांक तुज्या जेजूक सदां चिकटून रावं दी. भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समोरम आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पर आतां उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारये थावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सर्व दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorves por tu sorgani संसार बोल्या तुझ्या स्वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता, सर्वेस्पोराचे नावी येता, ताका जोय जोय, ताका जोय जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवाचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोटींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन दोन दुता आनी सोर काळीन तुका मानुल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोर्गीच्या बापाक ह्या वेळार उलो मारतना जायते पावट हे कुडीचे सांदे वापरून आमी एकामेकाच्यो फामिल्यो पाड घातल्यात, काजारां पाड घातल्यात. तर अशें फुडें करिना जावंक पूण कुटुंब घडून हाडूंक आमचे कुडीचे सांदे ताब्यान दवरून बागीवंत पवित्र कुटुंब आमचें आनी दुसऱ्यांचें करूंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती आपल्या आसण्याशी तो आमकां परत परत आपयता, उलोवन उलोवन आमची आकारणी करूंक सोदता. बागिवंतपणाच्या मार्गार आमचें खासगी आनी कौटुंबीक जिवीत घालूंक सोदता. ताच्या जेवणांक आपयल्यान ती हें करूंक आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. किरकोळ मोजो आत्मो मनशांक जाल्यार ताची विटूच येतली, तरी तुजें काळीज मोवाळटलें, म्हाका तसो सोडून वचूं नाका. तरी तुजें काळीज मोवाळटलें, म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका. तान भूक लागल्या म्हज्या ओत्म्यांक जेजू, म्हजे कांटूच स्वर्गावेल्या उंड्या. ये जेजू ये तुका आशेवन रावता, तुजे विशीं कसलोच म्हाका जीव ना. ये जेजू ये तुका आशेवन रावता, तुजे विवाय कसलोच म्हाका जीव ना. संवसाराचो एकूच सुर्या जेजू कुडल्यांक तुवें दोळे उक्ते केले दोळे म्हजे उगड मारूंक दाखय तूंच तो रस्तो सासणीक जिविताचो दोळे म्हजे उगड मारूंक दाखय तूंच तो रस्तो सासणीक जिविताचो. जेजू आमच्या काळजान भितर सरला. घडीभर आमचे दोळे बंद करुया आनी गुप्ती जेजू लागीं आमी उलोवया. प्रार्थुया. कोवाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें, देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फाव जालां तें सर्गीचें बळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बसुया. मोगाल भाव मेळून तुमकां सगल्यांक ह्या पवित्र जाग्यार पळोवन आमी खुशाल. पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन तुमी उबारलेली मागणी मानिवो तांगल्या वरवीं देवान तुमकां फावो करची हीच आमची मागणी आनी आवडे. ह्या 10 दिसांची ओत्मीक यात्रा आमी केल्या. मानिवोंत आग्नेलाक सांत कोरणा पासत मागूंक तर आमच्या खासगी मागण्यान वदीक करून आमचे फामिलीच्या प्रार्थनान मानिवंता आग्नेलाच्या सांत कोरणा पासत आमी खतखत्यान मागुया. कांय कळोवण्यो खेरीत इंतेसांवा पासत मिसां तुमच्यांनी आमच्या ऑफिसांत दिवंक येता. पिडेस्तांचेर मागणें दर मिसा उपरांत इगोर्जेंत आसतलें. कुमसारां आनी कोणाकूय कावन्सिलिंगाची गरज आसा जाल्यार आमचे आदनीक तुमच्या सेवेक आसात. वावड्यांचो इश्ट हें सातोडें आनी फादर आग्नेलोस कॉल हें म्हयन्याचें मॅगझीन जाचेर मानेवोंत आग्नेला विशीं म्हायती, ताचे उद्देशी मेळ्ळेले उपकार आनी जायत्यो कातोलीक खबरो छापून येतात. कोणेंय सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार हें तुमच्यांनी सबस्क्रायब करूंक जाता. कोणाचें सबस्क्रिप्शन काबार जालां जाल्यार तें तुमच्यांनी रिन्यू करूंक जाता. आमच्या ऑफिसा भायर थंयसर स्टॉल घातलेलें आसा, थंयसर तुमकां अदीक म्हायती मेळटली. तुमकां कोणाकूय पेंडोलाचो कोर्स दिवची खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान तुमच्यांनी दिवंक येता. आदींच फुडें देवाचो आशिर्वाद आमी तुमचेर, तुमच्या घराब्याचेर आनी तुमच्या वावर धंद्याचेर आमी मागता. तुमकां कोणाकूय पेंडोलाचो कालच्या दिसाक मानेवंत आग्नेलाची सीडी बाद आग्नेल आमचो इश्ट हाची उक्तावणी जाल्ली आसा. ही सीडी बँड स्टँडान आनी पुस्तक शाळा आसा थंयसर ती विक्रेक आसा. आमच्या पिलार संस्थेच्या पाद्रींक जावं कोणूय आदार दिवंक सोदता जाल्यार हाचे विशीं बारीक म्हायती तुमच्यांनी बसस डेस्क आसा थंयसर घेवंक येता. 2024 वर्साची कोंकणी बायबल डायरी बँड स्टँडान तशेंच पुस्तक शाळांत विक्रेक मेळटा. सुबाम जीण आश्रम हांगासर पिलाचे पाद्री वावुरतात. ताणें अद्यावराचें मेडिटेशन ओ नियाळ मांडून हाडला. हें मेडिटेशन आनी नियाळ सोमारा दीस 13 नोव्हेंबराचे ब्रेस्तारा दीस 16 नोव्हेंबराचे आनी शुक्रारा दीस 17 नोव्हेंबराचे सकाळीं 10:30 वाजता ते 11 पर्यंत, तशेंच सांजचे 5 ते 5:30 पर्यंत. हें जातलें आमचे व्हडले सेमिनरीन. मोगाळ बाबा म्हयनो मानेवोत आग्नेल ओचोऱ्यांचो सागोर आमच्या गरजां त्रासान आकांतान अदीक करून आमचे पिडीन जेन्ना भवार्थान उलो मारता मानेवोत आग्नेल देवा कडेन मागून आमकां जाय तें बरेंपण फावो करता. आयज रिटा कोस्ता पारोडातान आमकां अशें कळीत करूंक लायता. म्हज्या पुताक आनी सुनीक 6 वर्सां पर्यंत भुरगें नासलीं. हे वेळार हांवें मानेवोत आग्नेला लागीं भवार्थान मागलें म्हज्या पुताक आनी सुनीक भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण. मानेवोत आग्नेलान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजी सून 6 वर्सांनी गर्भेस जाली. पूण 8व्या म्हयन्याची गर्भेस आसतना तिच्या कुसव्यान आशिल्लें भुरगें मुवमेंट करिना जालें. असल्या आकांताच्या वेळार हांवें भावार्थान मानेवोत आग्नेलाक उलो मारलो आनी ओचोऱ्यांनी आनी व्हडलें वजाप म्हणल्यार कुसव्यान आशिल्लें बेबी आनीक एक पावट मुवमेंट करूंक लागली आनी बरे भशेन नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. हांव मानेवोत आग्नेलाक दिनवासता आनी बेगीन सांताचो मान फावो जावंक मागता. मोगाळ बाबा म्हयनो हो एके आवयचो भावार्थ आमच्याय काळजा मनांनी जायत्यो गरजो घेवन हे पवित्र जाग्यार आमी आयल्या. आमचो भावार्थ जिवाड करून नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणी. सोर पदवेदार देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, आमचे सोरवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्यां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानेवोत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता. आमच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेवोत आग्नेलाच्या भाग्योन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजान तान मागता. तशेंच जाता मानेवोत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनुद्भरीत जिवितान भागीदार जल्म दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मान्यवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणी. उगणीत काकुतीच्या देवा, अगणीत काकुतीच्या देवा, सरपट पडून, सरपट पडून तुज्या पांयां सोरशी, तुज्या पांयां सोरशी आमी मागता, आमी मागता व्हडा विस्वासान, व्हडा विस्वासान तुजी खोशी, तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक, आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार, उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक, मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान, सांताचो मान फावो कर, फावो कर. आमचे पवित्र सभेची, आमचे पवित्र सभेची इगोर्जेची, इगोर्जेची उगड पोरगोटणी उदेशी, उगड पोरगोटणी उदेशी मागता, मागता आमच्या सोम्या, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी, जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. मानेवंत आग्नेलाच्या कुटुंबा सारके तुमचेय कुटुंब सांत कोरणाच्या रस्त्यार चलूंक त्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रोसनारा स्वर्गा संसाराच्या गोरदोया बापा मोगाच्या आशेता लाल्योन तुजी पोरसा altarach man padragnelak borwashan kurta wardan bagoy deva kalsachitan पावसाल्यार तुझ्या भुरग्यां दियास्कारी स्वर्गा राज्यां बोरवाशान करता वरदान बागोय देवा काळजाची तान पावसाल्यार तुझ्या भुरग्यां दियास्कारी इतिहासकारी स्वर्गा राज्या.